मोगळ बाबा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका दिनवासता. हो आयचो दीस जेन्ना सोंपूंक येता तेन्ना तुका वखाणूंक, तुका दिनवासूंक, तुजी मोहिमा गावंक ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाले. सर्गीच्या मोगळ बाबा, तुजो पूत म्हणटालो, जो कोण गायता तो 2 पावटी मागणे करता. आयज जेन्ना ह्या सांजेच्या वेळार आमी हांगा एकठांय जाल्या, गायनांतल्यान तुका दिन वाचून पवित्र संस्काराची बोजवण करूं. सर्गीच्या मोगळ बाबा, ह्या आमच्या बऱ्या मनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायतीं जाणां हांगासर हो वेळ आमकां मागण्या चारूंक आदार दितली, जावं गायतली, जावं वाजयतली आनी जावं नाचतली, आनी हे भाशेन तुकाच मोहिमा ती दितली. सगल्यांनी आमी तांचे सांगता आमचें काळीज आनी मन तुका उबार आनी सदांच न्हय फकत आयजूच ह्याच वेळार सदांच तुजी मोहिमा गावंक आमकां बोड आनी कृपा दी. आनी जेन्ना आमी आतां रोखडीच पवित्र सातोड्यांत भितर सरूंक मेळटल्या, तुज्या पुताच्या कश्टांचेर जेन्ना आमी नियाळ करतल्या, आमकां ती एक संदी जावं दी. अदीक नेटान, अदीक भावार्थान, अदीक कुशालकायेन ह्या पवित्र सातोड्यांत पावल मारून आनी तुज्या पुताची मोहिमा सदांच भोगूंक आमकां आदार दी. ही आमी मागणें करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुलया वरवीं. ह्या वेळार सायबीण मांयक आमी उलो मारुया. ती जावन आसा आमची आवय. दर घडयेक ती आमकां राखता आनी सांबाळटा. सायबीण मांय, सदांच तुज्या पुताच्या आसऱ्याकाल आमकां राख आनी सांबाळ. ही आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आनी ह्या वेळार सगळीं आमचे हात उक्ते करुया आनी जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संवसारांत येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये, कृपेन भरलेली, सगळेच फळ जिताय आसा, उस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदोचो पुत्र जेजू. अगेंत बरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वरार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन.